गीत घेऊया A9 पेज नंबर 4. A9 पेज नंबर 4. मोगाड बाबा भयणींनो, आयचे मीस आमच्या गांवांत आसतल्या जर एका कुटुंबा पासत कुटुंबान जेतल्या जर एका वांगड्या पासत भेटयता. आमची बाबयन जी संवसाराक पडल्यात तांचेय पासत मागून सगल्यांक आमकां कुडयात तुमची भलायकी दिवन रातची सांबाळची आनी देवाची आज्ञा पाळटा आसतना प्रिती मोगान आमचें जिवीत जिवंक देवान आमकां आनी आमच्या कुटुंबाच्या जर एका वांगड्याक पावती करपाक गोटाय बोट दिवची म्हूण मागून सगल्या पासत मागून हे मीस हांव भेटयतां. तुमी तुमचे पासत कुटुंबा पासत मागून ह्या मिसांत वांटो घेया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांव आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. प्रितीच्या भयणी भावांनो, आयज सद्या कालाचो 22वो आयतार आनी आमच्या सेवा धर्माचो विशय सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. जो कोण देवाचो उलोवप आयकता, समजून घेता आनी जिवितांत पाळटा तो जिवितांत बरेंपण जोडटा. देवाच्या आज्ञा प्रमाणें आमी आमचें जिवीत मानून हाडटल्यो तेन्ना जेरूल आमी देवा मुखार मानवलीं जातल्यो. देवाच्या उतराक मान दिवपी आनी तें जिवितांत पाळपी मनीस बरीं फळां उत्पन्न करतात. ओगेपणांतल्यान देवाचो ताळो आयकून घेवंक आनी ताच्या आज्ञा प्रमाणें आमचें जिवीत आकारून हाडूंक आमकां जोण एकल्यांक कृपा ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट देवाक मानता तसली जावं आमच्या चुकीचो उगडास काडून ताचे बोगसणें देवा आनी एकामेका लागीं मागुया. सगल्या आमच्या पातकांचें बोगसणें मागून म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें चडोवन हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. ह्या पासत भाग्यवंती सदांच सांगपार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत कर आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावोवंक. मनीस बरीं आनी शांती तेच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया सर पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिन वाचता. तुज्या थर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोमिया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेलीर तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकूत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय. आमचे मागणी आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमेंत जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमीन. प्रार्थुया.
सर पदवीदार देवा आमच्या मोगाळ बापा, सर संपूर्ण देणी तुजे तान उपजतात. आमची काळजां तुज्या मोगान पेटय आनी आमची भक्ती चडय. अशें आमकां तूं दिताय ती सगळी बरी देणी पोसून वाडय. ती जतनायेन राख आनी मोयपासान बाळगून दवर. हे आमी मागता आमच्या समया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं. तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता रातभर चलयता सासणाच्या सासणाक बसया. चितान देवाचें उतर आयकुया. दुसऱ्या समृद्धीच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोइजेसान लोकां लागीं उलोवन म्हणलें, आतां इस्रायेला तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देस तुमी भोगूंक पावचे खातीर हांव तुमकां आयज आज्ञा आनी कायदे शिकयतां. तांकां चोत्रायेन चीत दियात आनी ती सांबाळात. म्हज्या उतराक तुमी कांय चोडयनाकात वो उणें करिनाकात, पूण हांव तुमकां घालता त्या सर्वेस्परा तुमच्या देवाचे कायद्याक पाळो दियात. ते सांबाळात, तांकां पाळो दियात आनी अशें हेरां लोकांक तुमची जाणवाय आनी शाणेपण दिश्टी पडटली. ह्या कायद्याची खबर आयकून ती म्हणटलीं, खरेंच ह्या व्हडट्या राष्ट्रा भाशेन दुसऱ्या खंयच्याच परजेक इतली जाणवाय आनी शाणीपण ना. आनी खरेंच आमी उलो मारता तितलेय पावटी सर्वेस्पर आमचो देव आमकां लागीं आसा ते भाशेन आनी खंयच्याच व्हडल्या राष्ट्रांचे देव तांकां लागीं आसतीत. आयज तुमकां दिता ते सुमूर्ती असले कायदे आनी नेम खंयच्याच व्हडल्या राष्ट्रांक आसतीत. देवाचें उतर हें. देवाच्या उतराक आमचो जापाप जावन दी. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक मेळत? जबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक मेळत? चुकी विणे भोंवतात, नियेनितीन चलतात, काळजांत तावन सोत उलयतात, आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलाटा घालिना असल्या मनशांक. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक मेळत? पेल्याक कसलेंच वायट करिना, आपल्या भावाचेर लोचोंडां घालिना, खोट्या नोश्ट्या मनशांक कांटाळटा, पूण सर्वेस्पराची भोक्ती करतल्यांक मानान लेखता असल्या मनशांक. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक मेळत? उष्णें दिता वाड घेना, लोंच खावंक कबूल ना, निरोपराद्यांक वायट करिना असल्या मनशांक. जो मनीस असो चलता तो थीर आसतलो सदांकाल. जबाब. सर्वेस्परा तुज्या तोंबून बिराड करूंक कोणाक मेळत? भाग्यवंत जाकोबान बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. म्हज्या प्रितीच्या भावा भयणांनो, सगळें बरें देणें आनी सगळें सोपून दान वयर थान येता आनी उजवाड्याच्या बापासून देंवता. ताचे सवें कसलोच बदलप ना, न्हय म्हूण बदलपाची सावळी पर्यंत ना. आपल्या रोचण्या भितर आमी मालगोडी कशी जावंक आपले उदार कशेन स्वताच्या उतरा वरवीं ताणें आमकां आपलीं भुरगीं केल्यांत. तुमच्या काळजांनी ओपलां आनी तुमकां तारण दिवंक शक्ती आसा तें उतर मानून घेयात आनी ताका खालती रावात. देवाचें उतर फकत आयकून तुमकांच फटोवं नाकात, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणें चलात. देवा मुखार नितळ आनी निचकोळूंक भक्तीपण म्हळ्यार हें. अनाथांक आनी विधवांक तांच्या दुखी खोंतींनी भेट दिवंक आनी
संवसाराच्या मेळेपणांतलो सारको नितोर निळमोर रावूंक. देवाचें उतोरें. देवाचे बरोबर. उद्गाराक उबी रावया. Service for Aksui, service for Aksui, soy, soy. Service for Aksui, service for Aksui, service for Aksui, soy, soy. आपले रोजना भितर मालगोडी जावंक आमी आपले उदार खोशेन स्वता उतरा वरवीं बापान आमकां आपली मोगाळ भुरगीं केली. Service for Aksui, सची शुभ वर्तमान. फादरचेव आनी थोडे धर्मशास्त्री जेरुसल्याक तावन येवन जेजू चडशे एकटवले आनी ताच्या शिसांतले थोडे मेळ्या हातांनी म्हणजे आद दोन आसतना जेवतात ते तांणी पळयले. फादरचेव आनी सगळेच देव पुर्विल्यांच्यो चाली प्रमाणे बोगोर बोगोर आद धुल्या शिवाय जेवनात आनी तिट्यार तावन येतोच नाल्या धुल्या शिवाय जेवूंक खावंक बसनात. सबार हे चाली सांबाळूंक तांकां दिल्ल्यो आसात. पात्रां कोळशे आनी कांशाची आयदनां धुवप म्हणटच फादरचेवांनी आनी धर्मशास्त्रांनी ताचे लागीं विचारलें. जाणट्यांनी करून दवरलेल्यो चाली तांचे परमणे तुजे शीस कित्याक चलनात? मेड्या हातांनी कित्याक जेवता खातात? पूण ताणें प्रतिपाळून तांकां सांगलें, इजायासान तुमा दोंग्या विशीं आदींच सांगून दवरलां तें सारकें, तर बरोवन आसा. ही पोरसां वोटांनी म्हाका वाखाणटा, पूण तांचें काळीज म्हजेसून पयस आसा. तर मनशांनी केल्ले कायदे शास्त्रां कशीं शिकोवन ती म्हजी पोलकी पुजा करता. देवाची आज्ञा सांडून मनशाच्यो चाली तुमी पाळटात. नव्यान लोकांक आपोवन जेजून सांगलें, सगळे तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. मनशा भायलें कितेंच ताचे भितर वचून ताका मेळो करीतशें ना, पूण मनशा भितरल्यो वस्तू भायर सरून येतात त्यो मनशाक मेळो करतात. ज्या कोणाक आयकूंक कान आसात तांणी आयकुचें. भितर तावन मनशाच्या काळजांतलें भायर सरता तें हें: वायट चिंतनां, पोजोडपण, चोरयो, खूण, पोदवार, आपसुवाट, खोटेपण, फटिंगपणां, कामसार, निर्दुखाय, चाडयो, गर्व, मुर्खेपण. ह्यो सगल्यो वायट वस्तू भितरच्यान येतात आनी मनशाक मेळो करतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोगाळ बाबा भयणीनो, शुभ वर्तमानांतलींच उतरां काडून आयचो विशय आमी घेतला आनी सुरवेक तो तुमी आयकला. सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. जेजूच आपल्या शिसांशी उलोवन हें आयच्या दिसा म्हणटा, सगळीं तुमी म्हजें आयकात आनी समजून घेयात. हो ल्हानसो नियाळ होच विशय मनान धरून आमी आयज फुडें व्हरया. पवित्र पुस्तकांत जायते फावट जेजून म्हणलेलें आमकां मेवता, मनीस कायद्या खातीर न्हय पूण कायदे मनशा खातीर. मनीस कायद्याचो गुलाम न्हय पूण ते मनशाचे सेवेक वो मनशाच्या आदावाक वो फायद्याक. विल्यम बार्कले हो एक थियोलॉजियन एका जुदेवाची खबर करता. हो जुदेव जेलींत आसलो, कांय कारणाक लागून जेलींत तो पडलेलो आनी जेलींत आसा देखून फावो तितलें ताका जेवण ताका उदक पिवण मेवतालें.
पूण हो देव इल्लो इल्लो भागत भागत वेतालो, बारीक जायत वेतालो, ओस्कोस जायत वेतालो. आनी हेका लागून एक प्रस्न पडलो तो म्हणल्यार हें ताचें सगळें कित्याक घडटा. आनी दोतोराक आपयलो ताका तपासूंक आनी पळोवंक. आनी तपासल्या उपरांत गमलें की ताका फावो तितलें उदक पिवंक मेळना, डिहायड्रेशन जालां. आतां हें डिहायड्रेशन कित्याक जालें? ताका उदक पिवंक फावो तें मेवतालें, जेवणूय फावो तें मेवतालें, चड घडये न्हय पूण फावो तें कूड बरे भाशेन सांबाळपाक. पूण हें डिहायड्रेशन ताका कित्याक जालें हें पळोवंक ताका चौकीत हात दवरलो पळोवंक तो कित्याक हे भाशेन जाता ताका. आनी ताका पळयत जाल्यार जेन्ना खरीत भाशेन तें उदक ताका दितालें तें तो फादर्ज्यो देखून आनी एक फादर्ज्यो आपले कायदे पाळूंक जाय देखून तो जेवच्या आदीं मागणें करच्या आदीं हात पांय धुवंक जाय आसले. हें थोडें उदक जें पिवंक दिताले तें आपले हात पांय धुवपाक जेवणा आदीं वो हात पांय धुवपाक मागणे आदीं वापरतालो. आनी हाका लागून ताका पिवंक उदक भोव थोडें मेवतालें. आनी पिवंक उदक नासलें ताका लागून हें डिहायड्रेशन ताका जाल्लें. एके भाशेन तो मरूंक तयार आसलो पूण हे कायदे पाडूंक हात धुवंक जेवच्या आदीं हात पांय धुवंक ओ कितें उदक मेवता तें मागणें करच्या आदीं ते हात पांय धुवंक. तोच देव न्हय फादर्ज्यो एकलो न्हय, चडशे फादर्ज्यो हेंच करताले. आनी ताका लागून बारीकसाणेन ते कायदे पाळटाले आनी त्याच बरोबर दुसरे कायदे पाळिनात जाल्यार तांकां बोटां दाखयताले. आनी हेंच आयच्या शिव वर्तमानांत घडटा. आयज फादर्जेव आनी धर्मशास्त्री जेरुसलेमांतल्यान येवन जेजूशी आयल्यात आनी ताका प्रस्न करतात. आनी अशें ते म्हणटात, विचारतात जेजू, जाणट्यांनी करून दवरलेल्यो चाली प्रमाणे तुजे शिश्य कित्याक चलनात आनी मेड्या हातांनी कित्याक जेवता खातात? तांणी शिसांक पडयल्ले हात पांय धुय नासतना ते जेवता खाताले. आनी ताका लागून ते प्रस्न करतात, चाली आमकां दवरल्यात आमच्या जाणट्यांनी, आमच्या पुर्वजांनी, ते कित्याक पाडिनात ते? ताणें पाडूंक नाका त्यो. हय, जेजू तांकां जबाब दिता, हय, इजरायस प्रवाद्यान तुमी दोंग्या विशीं आदींच सांगून दवरलां तें सारकें. तर अशें बरयल्लें आसा, ही पोरसां ओंटांनी म्हाका वाकाणटा पूण तांचें काळीज म्हजेसून पयस आसा. तर मनशांनी केल्ले कायदे शास्त्रां कशी शिकोवन ते म्हजी पोलकी पुजा करतात. तुमची भक्ती खरी भक्ती न्हय, जेजू तांकां, तुमची पोलकी. कित्याक लागून? तोच जेजू कितें भाशेन कित्याक तांकां कायदे आसले आनी जे कायदे आसले खरीत भाशेन हात धुवपाचे ते याज्ञिकाक आसले. पयले देव टेंपलांत वचच्या पयलीं ताणें हात पांय धुवंक जाय आसले, दाखोवंक भायल्यान नितळ, तसो भाशेन भितरल्यांनी आपूण नितळ आसूंक जाय. आनी हेका लागून हात पांय धुवन देव टेंपलांत भितर सरून हें बुजवणटांनी हे भाशेन देवाक तो योद्न भेटोवंक जाय आसलो. हात पांय भायल्यान धुवन दाखोवंक भितरल्यांनी आपूण नितळ आसा. आनी ही संवय तांणी सगळ्या जुदेवांक मागीर लायली आनी सगळ्या जुदेवांनी पाडूंक मागलें. त्यो सगळ्या जुदेवांनी घरांत जोण एकल्यान खरीत भाशेन घरांत जेवता खाताना हात पांय धुवचे, मागणें करताना हात पांय धुवचे, एक बरी संवय ती. मन बरें आसलें दाखोवंक की जोण एका कुटुंबान याज्ञीक जसो देव देवल्या वता, जोण एकलो एका घरांत आपूण याज्ञीक कसो. आनी एका कुटुंबांत हय हें कुटुंब म्हणल्यार एक देव मंदीर कशें. आनी हेका लागून थंय पवित्रताय आसची, बरेंपण आसचें, नितळसाण आसची. हय, पूण जायते फावट कायदे पाळचे निमतान दान मन कायद्याचेर गेलें आनी जिवितांत ताचो फोट दिश्टी पडना जालो. आनी हेका लागून खरीत भाशेन जेजून तें म्हणलें, ही पोरसां ओंटांनी म्हाका वाकाणटा पूण तांचें काळीज म्हजेसून पयस आसा. तुमी मनशांनी केल्ले कायदे शास्त्रां कशी शिकोवन ती म्हजी पोलकी पुजा करता. जेजू सत्य सांगूंक भियेनासलो. कायदे नासले काय आनी कायदे गरजेचे न्हय काय? हाचे पयलें वाचप आमकां कितें भाशेन दुसरे सुमरेच्या पुस्तकांतलें वाचप. मोइजेसा उद्देशी अशें उलयता. मोइजेसान लोकां लागीं उलोवन म्हणलें, आतां इस्रायलांत तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजाचो देव तुमकां दिता तो दीस तुमी भोगूंक पावचे खातीर हांव तुमकां आज्ञा आनी कायदे शिकयतां. तांकां चोत्रायेन चीत दियात आनी ती सांबाळा. मोइजेसान दिल्ले कायदे ते. हय, मागता दोन वस्तू खातीर, तुमकां जिवीत मेळचे खातीर आनी बासायलो दीस तुमी भोगूंक पावचे खातीर हे तुमी कायदे चीत दिवन आयकूंक जाय आनी जिवितांत सांबाळूंक जाय. हय, आमच्या जिवितांत आमकांय देव जिवीत मेळचे खातीर हे कायदे आमकां एक वजें कशें न्हय, पूण आमचें जिवीत बरे भाशेन मानूंक आमकां दिल्ले आसा ते आमी पाळूंक जाय. आनी तो दीस तांकां इस्रायल जाल्यार आमकां सरकार आमचो कितें भाशेन आमी पावचे खातीर हे
आमी सर्ग एक दीस भोगचे खातीर आमी हे कायदे पाडूंक उलो मारता आनी हेका लागून हाचो जबाब जाला सर्वेस्परा तुज्या तोंबून भिराड करूंक कोणाक मेळत कोण तुज्या तोंबूत पावत कोण तुज्या तोंबूत भिराड करूंक पावतलो आनी जबाब हांगाच आमकां मेवता कोण पावतलो पळय तो चुकी विने भोंवता न्याय नितीन चलता काळजांतान सत उलयता आपले जिबेन पेल्याचेर बोगलांटां घालिना असल्या मनशाक असले जिबीत जाचें असले जिबीतोची येता ताका देवाच्या तोंबून कितें भाशेन भिराड करूंक मेवतले तो देवाक एके भाशेन अनुभवतलो होय चुकी विने भोंवता न्याय नितीन चलता काळजांतान सत उलयता दुसऱ्याचेर बोगलांटां घालिना आमी तसलें गाय दुसरो श्लोक आमकां सांगता पेल्याक कसलेंच वायट करिना आनी आपल्या भावाचेर लोचांडा घालिना खोट्या नुस्त्या मनशांक कांटाळता पूण सर्वेस्वराची भक्ती कोत्तेल्यांक मानान लेखता असल्या मनशांक देवाच्या तोंबून वो देवाक अनुभवूंक मेवतलें दुसऱ्या उतरांनी बरें जिवीत येतल्याक होच देव प्रसन्न जातलो होच देव मेळटलो आनी आमकां जावचे खातीर हाचें दुसरें वाचप आमकां खरीच भाशेन भाग्योन जाकोबाचे बरयल्ले चिठींतलें वाचप आमकां सांगता अशें म्हणटा तुमच्या काळजांनी ओंपलां आनी तुमकां तारण दिवंक शक्ती आसा तें उतर मानून घेयात आनी ताका खालती रावात देवाचें उतर फकत आयकून तुमकांच फटोवं नाकात पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलात कितलीं ग्रेस उतरां तीं पूण त्याच बरोबर कितलीं आगोड जिवितांत घालूंक तीं तुमच्या काळजांनी ओंपलां आनी तुमकां तारण दिवंक शक्ती आसा तें उतर मानून घेयात देवाचें उतर पयलें आमी मानून घेवंक जाय तें देवाचें उतर म्हण आमी जायते म्हणटा सो मेनी बूक दॅट कॅन इन्फॉर्म यू बट ओन्ली बायबल इज द वन दॅट कॅन ट्रान्सफॉर्म यू हें तें देवाचें उतर आनी आमची बदलतलें जाल्यार हय आमी तें मानून घेवंक जाय आनी ताका खालती रावूंक जाय तो म्हणटा देवाचें उतर फकत आयकून दादोशी जाय नाका सगळीं आमी आयकता तेजे पड आयकून दादोशी पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे चलात दुसऱ्या उतरांनी जे देवाचें उतर तुज्या जिवितांत आसा तें तुज्या जिवितांत भितर सरोन दी आनी तुजें जिवीत देवाक मानता तसलें जावं दी हय आमचें जिवीत देवाक मानता तसलें जावं कितें आमी करूंक फावो काय हाचीचा 2-3 वस्तू आमी घेवया आनी ताका लागून आमी आमकांच विचारया हांव कोण गाय कसलें जिवीत म्हजें जाता आनी कसलें जिवीत हांव करूंक सोदतां आमकां जायते गुण आसात तरेपाट आमकां हय वायट अवगूण आमच्या जिवितांत आसात आयज जेजू ह्या शिव वर्तमानाच्या शेवटाक आमकां अशें म्हणटा ज्या कोणाक आयकूंक कान आसा ताणें आयकुचें भितोरतान मनशाच्या काळजांतलें भायर सोदता तें हें वायट चिंतना पजडपण चोरयो खून पदवार आपसोट खोटेपण फटकीरपणां कामसार निर्दुकाय चाडयो घर मुर्खेपण ह्यो सगल्यो वायट वस्तू भितोरतान येतात आनी मनशाक मेळो करतात जेजून ह्या वायटाची खबर केल्या जायतें वायट जें आमच्या काळजांतल्यान भायर सरूं येता तसलें कितें वायट म्हज्या जिवितांत आसा जाल्यार आमी तें उमटून काडूंक आनी ते सुवातेर बरेंपण घालूंक आनी हेका लागून आमी विचारया आयज आमकांच हांव कोण गाय कसले गूण म्हाका आसात गाय कसले अवगूण म्हज्या जिवितांत केन्ना दिश्टी पडल्यात गाय पळोवया विचारया आमकां हांव दोयार मोवाड काळजाचो सोंसणीकायेचो मनीस काय दुसरे वाटेन हांव झगडेकार फूट घालपी दोशी करपी मनीस काय हांव बोगसोने दिवपी मनीस काय राग धरून रावपी वागा भाशेन दुसऱ्याच्या आंगार रोखडोच वचपी असलो मनीस हांव काय हांव दुसऱ्यांचें बरें चिंतपी काय म्हज्या जिवितांत दुसऱ्याच्यो वायट गजाली खबरो करप आनी असलेंच म्हजें जिवीत म्हज्यान दुसऱ्याच्या जिविताची हांव वाट लायतां काय हांव समजिका हाडूंक वावुरतलो मनीस काय हो विचू भाशेन विचू आसा जाल्यार विचवा भाशेन कुस मारतलो आनी कुशीन सोदतलो असलो मनीस हांव काय हांव शांती समाधान हाडपी मनीस काय उज्यान पेत्रोल घालपी काय झगडी पेटोवपी असलो मनीस हांव काय हांव मागण्याचो मनीस काय भक्तिवंत मनीस काय मागण्या रुपान हांव व्हडलो देंवचार फारिजेव काय हांव सगळ्या वेळार जेजूक चिकटून रावपी काय हलक्या भावार्थाचो काय धाकट्या धाकट्या वस्तूंनी हांव निराशी जाता आनी कितें भाशेन जीव सोडटा असलो मनीस हांव काय हांव देवाचो वावर फुडें व्हरपी असो जेजूक परगटपी भाव ओ भयण काय देंवचाराचें राज स्थापूंक हांव वावुरतां काय आमी आमच्या जिवितांत पळोवंक जाय कसले गूण कसले तांक आमकां आसा बरें आसा तें फुलून वचूंक असक्ताय आसा अवगूण आसा सगळ्यांच्या जिवितांत तें उमटून काडूंक देवाची कृपा आमी मागुया
आमकां कितें मेळ्ळें कोत्ता तें पळोवया न्ही जेजूच्या पाटलावदार कशी जेवया अशें म्हणटात की क्रिस्ताचें जिवीत जियेता क्रिस्ताक दुसऱ्यांक दिता हांव क्रिस्तांव खरो क्रिस्तांव काय Christian is a mind of Christ through which Christ thinks. Christian is an eye of Christ through which Christ sees. Christian is an ear of Christ through which Christ listens. Christian is the heart of Christ through which Christ loves. क्रिस्ताचें मन घेवन क्रिस्ता भाशेन चिंता क्रिस्तांव मनीस क्रिस्ताचे दोळे घेवन क्रिस्ता भाशेन पळयता क्रिस्तांव मनीस क्रिस्ताचे कान घेवन क्रिस्ता भाशेन आयकता क्रिस्तांव मनीस क्रिस्ताचें काळीज आपणावून क्रिस्ता भाशेन मोग कोत्ता एक सोबीत गीत आसा आमकां एंड दे वील नो दॅट यू आर क्रिश्चियन बाय युअर लव तुज्या मोगा उदेशी तो क्रिस्तांव म्हूण कमून येतलें ओकी खरो क्रिस्तांव ओकी खरो जेजूचो पाटलावदार ओकी जेजूक आपलो मानून घेवन जेजू शिकोवन जिवितांत घेवन देवाचें उतर मानून घेवन जे देवाचें उतर काळजान ओपलां ताका फट दिवंक वावुरता तुजें आनी म्हजें कितें काय आमचो बाबाट सभे म्हाका उचारून सगळ्यांनी म्हणचें सोमीच्या रोस्ताराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भीत सांबावलो आंकवार मारितान चलमलो पोस पिला ताका ताणें खोस सोंसले ताका खुसात जोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गांत चडलो सर पदवेदाराक देवा बापाच्या उजव्याक बसला थंय तांची बेन मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो सत मानता पवित्र आत्म्यांक कातोलीक पवित्र सभेक भक्तांचो एकता पातकांचें बोगसणें कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमेन चितान जेजूचें आयकूंक आनी तें जिवितान पाडूंक सोंपें न्हय आमचे थोड्यो गरजो बापा मुखार घालून होच आदार आनी देवाची कृपा आमकां सगल्यांक मागून घेवया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाच्या उतरा पोरमोणे आपले पोरजेची आकारणी करूंक आनी देव दाखयता ती वाट चलूंक आदाराची जावंक तांकां बापाची कृपा मागुया आमचे राजकीय फुडाऱ्यांनी वायट तें पयसावूंक आनी मनशार नदरेन सोमेस्तांच्या बरेपणा पासत वावरूंक तशेंच पोरजेचें सांगण्याक कान दिवन बरें तें निर्माण करूंक ताचें मन उजवाडाय म्हूण बापा लागीं मागुया आमी सोमेस्तांनी देवाच्या आज्ञांक आनी कायद्यांक मान दिवन देवाचें उतर आयकूंक समजूंक आनी तें जिवितांत वेव्हारांत घालूंक प्रयत्न करूंक आमकां बापाची कृपा मागुया मनशा कुळाक देवाची राखण मागतना अफगानिस्तानाच्या देशांत रावतल्या भावा भयणाक हे कठीण परिस्थितींत राख आनी सांबाळ म्हूण आनी सगल्यांचो होक राखूंक तुमच्या वडिलांक फावो ती कृपा आनी उजवाड दी म्हूण बापा लागीं मागुया देवा आयक आमचो ताळो भक्तीपणान आमी तुका माल लावलो जी मागणी तुजे फुड्यांत आमी दवरल्यान तुजी कशी जाल्यार ती शार्ती पावय आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर तुजो सुभाव आशिर्वाद घाल जें उतर आमी चितान आयकता तें जिवितान पाडूंक आनी मोगाच्या करण्या उद्देशी आमी खरी क्रिस्तांव कशी सदांच बरें आसा तें अदीक खुलून वचूंक वायट आसा तें उमटून काडून तुका मानता तसलें जिवीत जिवंक आमकां आदार दी आमकां कृपेन भर
हे आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. म्हज्या बाबा कडेन म्हज्या तुमचें बलिदान सर्पदेवताद्य बापाक मानता तसलींच हांव म्हूण मागात. जिव्या देवा पवित्र बापा, जेजूच्या कुडी रक्ताच्या बलिदाना वरवीं तुजो आशिर्वाद आमचे वयर देवं आनी तुजें जिवीत आनी पवित्रताय संपूर्णायेन आमकां फावो जावं हें आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं, तुमचे सगळे आसूं आमची काळजां उबारया. आनी ती सर्वेस्पराताय वाता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्पद्वेदारा आनी शासनाचे देवा, सर्व कडेन सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कोनवळायेन तुवें मनशा कुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवणदार करून धाडलोय. जें जेजू सवें तुका मानतालें तेंच आमची सवें तुका मानोवंक पातोक मात सोडून हे सगल्यांत आमची गती दिवंक तुवें ताका पाठयलोय. आदामान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कृपेची देणी वगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाडून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां बरोबर संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. स्वर्गानी संसार बोल्या तुझ्या वैभवात उत्सर्गी तुका जोय जोय. सर्वेस्पराची नावी येता ताकाच जोय. उत्सर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशयेन कश्ट मरण सोंसोक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पवची. तेच जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी आतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षणें मेलशाक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासा करार. बाबार्ताचो गोड पर कोटुया. जेजू आमी होवता आनी येता शीतले बिनेता वैभवाने सो आमी बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनः जिवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडां रगत शेवतल्या मासो मेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराक केपें तुमी विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर
आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गौडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान तूं वाडय. पुनर्शिवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यात ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पचडीत मुखार मोडपड येवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माई सांगाती तिचे पती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत दोता आनी सरकारी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं, त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजूटाय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरबंधन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक आमच्या सरोंडराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन सगळीं सांगाता म्हणया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो किराय आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळणेत पडों दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटांतली देखून कोविड-19 हे पिडेंतली आनी दुसऱ्या दुयेंसांतली आमकां आनी आमच्या कुटुंबाक निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बर वर्षान वचता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पथकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय. सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दरवताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. तुजी येताय आदार चलयताय सासणाच्या सासणाक. सोमियाची शांती सदांकाल तुमची सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. संसाराचे बाकातले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे बाकातले आमची काकूत कर, आमची काकूत कर. देवाची शेली संसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी, आमकां शांती दी. आपले चितान आयकूंक आनी समजून घेवंक होच जेजू आमकां उलो मारता. काळजान येवन गोठायेन बसता आनी आमचें जिवीत आपणाक मानता तसलें करूंक तोच आमची गोठाय जाता. ही देवाची शरी संवसाराचे पाप काडटा ती ताच्या जेवणाक आपयल्ली सगळीं आमी सुभागी. तुमचे भितर म्हाका खबरना म्हाका भलायका. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत घेया. D21 पेज नंबर 58. D21 पेज नंबर 58.
gonna slowly let people 나도시 자야 주시의 당주수 안주시 돌아주수 그에고 안소비스마 안소비스마 주시의 당주수 안주시 돌아주수 두에고 안소비스마 안소비스마 प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, सर्गीच्या जेवणान तुवें आमकां दादोशी केलाय. मोग वाडोवंक दिल्ल्या ह्या जेवणान आमची काळजां प्रिती मोगान थीर जावं. आनी तुजी सेवा मोगान करच्याक आमच्या भावा भयणीची साखरी करूंक आमची उमेद चडत वचूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. मातशी बसुया. समारथान आमी सायबिणीच्या जल्माचे परबेक लागशिल्ली तयारी सुरू करता. सांजे 5 वाजता आनी उपरांत मिसा प्रवचन आनी सांत आनी साल. ह्या नोवेनाची सगळी मांडावळ चडशीं देव संदेशकारां दोतोनीच्या भुरग्यांक घेवन करतली. नोवेनाक त्या दिसाक माग केल्ले दोतोनीचे जमो आपल्या संदेशकारां सांगाता मिसांत वांटो घेतली. ही कठीण परिस्थिती आमी ओळखून आनी ती समजून घेवन हांव तुमकां खालती उलो मागतां. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमची सवय आसूं. तुमचे सगळे आनी सदपदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. मिसाच्या शेवटाक गीत घेवया. F16 पेज नंबर 93. F16 पेज नंबर 93. Krista Shanti, Orasolia, Sorgi Gurpai, Amchideli, Devagarga, Antani Boya, Devagarga, Antani Boya, Sorgi Jema, Bhutan Bhakti, Donya Deva, Argadia, Dimas Nishri, Petrus Obli, Dimas Nishri, Sarushinka, Dimas Nishri, Sarushinka.